नमस्कार. चारुदर्शक प्रश्नमाची सर्तेच्या ब गट कोकणी सर्तीक तुमकां सगळ्यांक हांव जयेश राऊत माय मोगाचो येवकार दिता. अ गट सर्तींतल्यान दोन पंगड निमणे फेरये मेरेन पावल्यात. आयच्या ह्या सर्तींतल्यान आनीक दोन पंगड निमणे फेरये मेरेन पावतले आनी ह्या फेरयेंतल्यान कोण जैतिवंत थारतलो तें आमकां कळटलें. गोंयच्या साबार उच्च माध्यमीक महाविद्यालयांतल्यान चार पंगड आमी वेचून काडल्यात, ते आज आमच्या मदीं आसात. सर्त सुरू करच्या पयलीं ह्या पंगडांची वळख करून घेवया. दर एका पंगडाक आमी खाशेले नांव दिल्ले आसात जे आमच्या गोंयच्या अस्मितायेची वळख घडयता. सगळ्यांत पयलीं रविंद्र पंगड. हांव गौरांग पाणंदीकर. आनी म्हजें नांव गौरवी कामत. आमी दोगांय श्री दामोदर उच्च माध्यमीक विद्यालय विज्ञान मडगांव हांगच्यान आयल्यात. फुडले सुवातेर मायभास पंगड. म्हजें नांव दामिनी फातर्पेकर. आनी म्हजें नांव श्वेता मयेकर. आमी दोगांय पिपल्स उच्च माध्यमीक विद्यालय पणजेच्यान आयल्यात. शारदा पंगडान आपली वळख दिवची. म्हजें नांव मंथन नायक. आनी हांव गोविंद मोपकर. आमी दोगूय सेंट झेवियर्स उच्च माध्यमीक विद्यालय म्हापशे हांगच्यान आयला. आनी आमचो निमणो पंगड शिवदास पंगड. हांव वैभवी राणे. आनी हांव वर्णिका शिरोडकर. आमी दोगांय GVM's SNJA उच्च माध्यमीक विद्यालय फर्मागुडी हांगासावन आयल्यात. चारूय पंगडांक ताळयो पेटून येवकार दिवया आनी तांकां यश आवडया. ब गट फेरी हांगासर सुरवात जाता. आमी ह्या सगळ्या सर्तकांक कांय विशय दिल्ले आनी त्या विशयाचेर ह्या सर्तकांनी अभ्यास करून ती हांगासर आमच्या मदीं आसात. हे विशय आशिल्ले भलायकी आनी व्यायाम, व्याकरण आनी खेळामळ. ह्या विशयांचेर आदारीत तांकां आमी प्रस्न विचारतले. तर सुरवात करुया पयली फेरी. पयले फेरयेचे नेम अशे आसात, दिल्ल्या तीन विशयांतल्यान तुमकां खंयचो एक विशय वेचून काडचो पडटलो आनी त्या प्रश्नाची जाप दिवची पडटली. सर्तकांनी नोंद घेवची भलायकी आनी व्यायाम आनी व्याकरण हांकां 6 गूण मेळटले आनी खेळा मळावेलो प्रश्न जर तुमी वेचलो जाल्यार ताका 4 गूण आसतले. पयले फेरयेक सुरवात करतना रविंद्र पंगडान आपलो विशय वेचचो. व्याकरण. रविंद्र पंगडाक व्याकरणाचेर प्रश्न. दोन अक्षरी उतर जे आकारान सोंपता ताचे पयली मात्रा दिवची पडत जाल्यार ती खंयची दिवची? पर्याय आसात अ पयली, ब दुसरी. अ पयली. खूबच विचार विनिमय जाल्या उपरांत जाप आयिल्ली अ पयली आनी जाप बरोबर आसा. रविंद्र पंगडाक मेळटात 6 गूण. फुडलो पंगड मायभास पंगड, ताणें आपलो विशय वेचचो. भलायकी. मायभास पंगडाक भलायकी ह्या विशयाचेर प्रस्न. व्यायाम सुमनांत कितले फावट करप गरजेचें? पर्याय आसात अ सदांच, ब 3 दीस, क 1 दीस. ब 3 दीस. जाप चुकल्या. प्रेक्षकां मदल्या कोणी जाप दिवं शकता? जाप दिवची. सदांच. जाप बरोबर आसा. फुडलो प्रश्न शारदा पंगडा खातीर, तुमी विशय वेचचो. व्याकरण. शारदा पंगडाक व्याकरणाचेर प्रश्न. दिल्ले वाक्य भविश्य काळांत सांगात. केदार देवाची पुजा करता. केदार देवाची पुजा करतलो. जाप बरोबर आसा. शारदा पंगडाक मेळटात 6 गूण. फुडले सुवातेर शिवदास पंगड, ताणें आपलो विशय वेचचो. भलायकी. शिवदास पंगडाक भलायकेचेर प्रस्न. एक नाचाचो प्रकार जाचो वापर चडसो बायलां व्यायामा खातीर करपाक लागल्यात ताचें नांव सांगात. पर्याय आसात अ सालसा, ब टँगो, क झुंबा. क झुंबा. जाप बरोबर आसा. अशे तरेन हांगासर पयली फेरी सोंपता. कांय खिणांतच आमी आमच्या दुसऱ्या फेरये कडेन या. चारुदर्शक प्रश्नमाची सर्तेच्या कोंकणी ब गट सर्तीक आमी हांगासर जमल्यात. ह्या सर्तीची दुसरी फेरी आमी हांगा सुरू करतात. दुसऱ्या फेरयेचे नेम अशे आसात, पयले फेरयेन आशिल्ले तेच 3 विशय घेवन आमी दुसरे फेरयेन वतात. एक सवलत आमी सर्तकांक हांगासर दिल्या आनी ती म्हळ्यार ती एका व्यक्तिमत्वाक संपर्क करून तांचे कडसून जाप घेवं शकतात. हे व्यक्तिमत्व आसा भोमानेस्त नॉबर्ट डिसुजा.
नोबर्ट डिसुजा हे व्यक्तिमत्व भलायकी व्यायाम ह्या मळाचेर वावरत आसा. तांच्या एका खाशेल्या प्रकल्पाक गोंयभर नामना मेळ्या. कोणी सांगू शकता ते कसल्या वावरांत आसात? नोबर्ट फिटनेस सेंटर. जाप बरोबर आसा. भोमानेस्त नोबर्ट डिसुजा हांच्या व्यायाम शाळेचे एक जाणे आसा, नेटवर्क आसा, जाका आमी नोबर्ट फिटनेस सेंटर म्हणून वळखतात. गोंयभर हे खुबूच फामाद आसा. जायतो लोक ह्या व्यायाम शाळेंनी वचून ह्या व्यायाम शाळेंतल्या सगळ्या सवलतींचो फायदो घेता. तर अशें एक व्यक्तिमत्व आमकां लाभलां. जर तुमकां खंयच्या प्रश्नाची जाप कळना जाल्यार तुमी तांकां फोन करून तांचे कडसून जाप घेवं शकतात. एक मतीन दवरचें, जर तुमी व्यक्तिमत्वाक फोन करून तांचे कडसून जाप घेतली जाल्यार तुमकां फक्त तिनूच गूण मेळटले. जर तुमी प्रश्नाची जाप बरोबर दिली जाल्यार तुमकां स गूण मेळटात. नमस्कार, हांव नोबर्ट डिसोजा. हांव नोबर्ट फिटनेस स्टुडियो जीम चलयतां. सगळ्यांनी जीम मारूंक जाय, सगळ्यांनी फिटनेस करूंक जाय, कित्याक सगळें दुयेंस पयस करपाक. तुमकां खंयच्याय प्रश्नाचो जाप जाय जाल्यार म्हाका कॉल करा. तुमकां सगळ्यांक ऑल द बेस्ट. तर सुरवात करुया दुसरी फेरी. सुरू करुया शिवदास पंगडा कडल्यान. तुमी तुमचो विचार वेचो. भलायकी. भलायकेचेर आदारीत प्रश्न आसा. घरांत बसून खेळटात ते खेळ भलायकेक बरे काय मळार खेळटात ते? मळार खेळटात ते. जाप बरोबर आसा. फुडले सुवातेर शारदा पंगड. तुमी तुमचो विशय वेचो. व्याकरण. शारदा पंगडाक व्याकरणाचेर प्रश्न. क्रिया दर्शोवपी उतरांक कितें म्हणटात? पर्याय आसात अ नाम, आ लिंग, ई क्रियापद. ई क्रियापदा. जाप बरोबर आसा. शारदा पंगडाक मेळटात स गूण. सर्तकांनी नोंद घेवची. व्याकरणा वयले प्रश्न सोंपल्यात. तुमचे कडेन आसात ते व्यायाम आनी भलायकी आनी खेळा मळा वयले प्रश्न. फुडले सुवातेर मायभास पंगड. तुमी तुमचो विशय वेचो. भलायकी. भलायकी ह्या विशयाचेर मायभास पंगडा खातीर प्रश्न आसा. पहलवान हे नाव खंयच्या खेळाच्या खेळगड्यांक दिलां? पर्याय आसा अ क्रिकेट, ब कुस्ती, क कबड्डी. कुस्ती. जाप बरोबर आसा. मायभास पंगडाक मेळटात स गूण. दुसऱ्या फेरयेतलो निमणो प्रश्न रविंद्र पंगडा खातीर. तुमी तुमचो विशय वेचो. भलायकी. तुमचे खातीर प्रश्न. व्यायाम करपाचो उपयुक्त वेळ खंयचो? पर्याय आसात अ सकाळचो, ब रातचो, क सांजेचो. अ सकाळचो. जाप एकदम बरोबर आसा. अशे तरेन हांगासर दुसरी फेरी सोंपता. कांय खिणांतच आमी आमच्या तिसऱ्या फेरये कडेन या. चारदर्शक प्रश्नमाची सर्तेच्या ब गटांत तिसऱ्या फेरयेक तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. तिसरे फेरयेंत आमी ह्या सर्तकांचे चित्रकला कौशल्य, विचार करपाची ताक आनीक समजुपाची ताक पणाक लायतले. ह्या फेरयेंत जण एका पंगडाच्या मेजार एक लकटो आसा आनी त्या लकट्यांत कांय उतरां आसात. तीं उतरां पळोवन दोन सर्तकां मदल्या एका सर्तकान फळ्याचेर तें चित्र काडचें आनी दुसऱ्या सर्तकान तें वळखुचें. दर एका बरोबर जापे खातीर तुमकां स गूण मेळटले. तुमची जाप जर चुकत जाल्यार तुमचे स गूण वजा जातले. पाकिट उगडून उतर पळयलें म्हणटकच तुमकां 30 सेकंड मेळटले. ह्या 30 सेकंडां मदीं तुमी तुमचें चित्र काडचें आनीक जाप वळखुची. सुरवात करुया तिसरी फेरी. तिसरी फेरी खेळपा खातीर येता पंगड, रविंद्र पंगड. तुमचो वेळ आता सुरू जाता. शिकप. जाप बरोबर आसा. उतर आशिल्लें शिकप. रविंद्र पंगडाक मेळटात स गूण. फुडलो पंगड मायभास पंगड. मागता एका सर्तका लागी ताणें लकटो घेवन फळ्या मेरेन येवचें. तुमचो वेळ आता सुरू जाता.
रांदता जा बरोबर आसा मायभास पंगडाक मेळ्यात स गूण फुडले सुवातेर शारदा पंगड तांचो एक सर्त घेवचो तुमचो वेळ आता सुरू जाता खेळप जाप एकदम बरोबर आसा फुडले सुवातेर आमच्या मुखार येता शिवदास पंगड एक सर्त घेवचो तुमचो वेळ आता सुरू जाता बरोबर जाप एकदम बरोबर आसा क्रिया आशिल्ली बरोवप हे बरोबर जापे खातीर तुमकां मेळटा स गूण तर अशे तरेन हांगासर ही तिसरी फेरी सोंपता तीन फेऱ्यो जाल्यात तीन फेऱ्या उपरांत ह्या सर्तकांचे गूण कितके आसा ते जाणून घेवया तिनूय फेऱ्यांचे गूण म्हजे कडेन आसात गूणफलक असो आसा मायभास पंगडाक मेळ्यात 12 गूण शारदा पंगडाक मेळ्यात 18 गूण शिवदास पंगडाक मेळ्यात 18 गूण आणि रवींद्र पंगडाकूय मेळ्यात 18 गूण परत एक फावट ताळयो पेटोवन तांची स्फूर्त वाढवूया चवथे फेरयेक हांगासर सुरवात करता जर गुणफलक पळयलो जाल्यार गुणांचें अंतर चड ना खंयचोय पंगड फुडें सरूं शकता चवथे फेरयेक हांव सुरवात करतां फेरये पयलीं नेम अशे आसात व्याकरणा वयले प्रस्न सोंपल्यात तुमचे कडेन फकत दोनूच विशय उरल्यात ते म्हळ्यार भलायकी आनीक खेळामळ तुमकां एक सवलत आमी हांगासर दिल्या जर तुमकां प्रस्नाची जाप कळना जाल्यार तुमी प्रेक्षकांक विचारूं शकतात सर्तकांनी मतीन दवरचें दर एका बरोबर जापे खातीर तुमकां स गूण मेळटले जर तुमी प्रेक्षकांचो आदार घेतलो जाल्यार तुमकां त्याच जापे खातीर तिनूच गूण मेळटले तर सुरवात करुया चवथी फेरी शिवदास पंगडान आपलो विशय वेचचो भलायकी भलायकेचेर आदारीत प्रस्न आसा दीर्घ अंतराळाच्या धांवपाचे सर्तीक कितें म्हणटात पर्याय आसात अ फ्री स्टायल ब रिले रेस क मॅरेथॉन विचारांचे मंथन चाललां क मॅरेथॉन जाप एकदम बरोबर आसा फुडले सुवातेर शारदा पंगडान आपलो विशय वेचचो भलायकी शारदा पंगडाक भलायकेचेर आदारीत प्रस्न व्यायाम नेमान केल्यार खंयच्या दुयेंसांक पयसांव येता व्यायाम नेमान केल्यार खंयच्या दुयेंसांक पयसांव येता झेम बरी पडटा काळजाचे विकार जायनात गोडेमुताचे दुयेंस जायना ताण कमी जाता वजन वाडना जाप एकदम बरोबर आसा